मोगाळ इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच खुशाल दवरल्यात आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पालक वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी कादी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनी हे देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जाय तो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. इश्टानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा फादर वॉरन पेरेरा, गांवांत बेतालबातीचो. तर मोगान ताका येवकार दिवया. फादर, हे आमचे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं बाय. फादर, आमकां तुजे विशीं, तुज्या भुरगेपणा विशीं थोडेशे जाणा जावंक जाय आसले. बरें बाय, म्हणजे भुरगेपण सांगपाचें म्हणल्यार हांव घरा लागीं पळयलो जाल्यार हांव चड मिक्स अप जावपाक वचनासलो. आतां पासून केन्ना केन्ना तें एक आडकूट जाता. कोण नेवो कोण मेवता जाल्यार इंटरेक्ट जावपाक आडकूट जाता. म्हणजे भुरगेपणांत हांव आमी घरांत आसताले, खेळपाक पासून केन्ना धाडी नासले, भितरच आसताले. म्हणटूच म्हणजे भुरगेपणा म्हणटलो असलो आमी मोर ऑफ इंट्रोवर्ट असो, भितर आसप तेश कोन. पूण आतां जेन्ना आमी सेमिनारीन पावले ताजे उपरांत दुसऱ्या बरोबर भोंवन कशें लायफ आवटसायड आमचे भायर आसा. कॉलेजी वयतालो, कॉलेज वयतना जायते शिकपाक पावलो आनी आतां सेमिनारी रावन अदीक दुसरें वळखून घेवपाक आनी जी हें भिरांत जी आसताली ती भायर काडपाक एके भाशेन आदार कसो जावंक पावला. भुरगेपण हांव सो आय वूड से इन चायल्डहूड हांव सिंपल घराक वचप, घरा इस्कलाक घरा येवप, मागीर दोतोनीक आनी केन्ना ऑल्टो वचप इवनींग आसता तेन्ना. हें म्हजें सादें जिवीत. म्हाका भाव आसा, भयण आसा, डॅडी, मामी. खेळोंक भाव असो नासलो? खेळोंक हांव म्हणटा आशिल्लो हांव केन्ना वचूंक ना, कित्याक धाडूंक ना. कित्याक गोडे फॅमिलीचें तेचें कितें तरी आसतलें मनान धाडा आसरून दवरपाचें. सो ताका लागून खेळपाक आमच्या हॉलिडेज आसता तेन्ना आमी फ्रेंड्स आमगेर येवप खेळप. आमगे प्लेस बरी व्हडली आसा, क्रिकेट खेळप नाल्यार हांव भाव क्रिकेट खेळप. सो मागीर फ्रेंड्सूय येताले खेळपाक. आमी घरा कडेन व्हॉलीबॉल कोर्टूय गेलो, सो व्हॉलीबॉल खेळप. आनी भाशेन आमचें तें एक हॉलिडेजान आमच्यो सुट्ट्यो आमी म्हणूंक जाता खेळपान आमी फ्रेंड्सां बरोबर जे आमचे हितून येताले तेंचे बरोबर साडप. अशें करून आमचें भुरगेपण जातालें भावा बरोबर. सो मस्तीपणा वा असली कांयच आसोंक ना? मस्तीपणा म्हणून हांव म्हणटा आशिल्लो नाशिल्ली अशें न्हय. हांव सोबा गेल्यार सगळ्यांत चड मस्ती हांव आसतो म्हणपाक घरा कडेन मस्तीपणा. मामी सदां म्हणटा म्हाका भावा तेंचे घे तेच केन्ना अशें मस्ती कोनाय, तूंच सदां मस्ती म्हणजे हें करतालो. सो मे बी तेंचे मना मस्तीपण आहाय. सो मे बी मस्ती हांव म्हणटा आशिल्लो सारक्यो राफ एंड टफ मस्तीपण न्हू, बट भुरगेपणा मस्ती आसता त्यो हांवें केले नाच न्हू केले. केन्ना भावाचे पासून एक फावट म्हाका तो सायकल दिवन तेगे सायकल ते उडयलो आनी तेजे तकले हातोर पासून लागलो आहा. मस्तीपणा केन्ना हातोर पासून तेजे मारलो आहा, तेका अजून पासून ते मार्क आहा. सो मस्तीपणा केल्यो हांवें अशें करून भुरगेपणा केलो करपाक ती कोण काडलो हांवें भावा मदें म्हणजे तेश कोन हें केलो आहा. सो हो गूण आमकां खबर आसूंक ना फादर तुजो. सो फादर जावचे अशें मोतीन तुज्या केन्ना आयलें? हांव ल्हान आसतना सदांच आमच्या इस्कॉलान येताले. एक फावटी ते टॉक दिवपाक येताले, फादर येताले, पिलारचे फादर येयल्ले आनी अशें करून टॉकां अशें दिताले. आनी मागीर सांगप ते कोणाक पाद्री जावपाक जाय, तें खुशी आहा जाल्यार टीक कराय म्हणून. आमी सायड एकलो फ्रेंड आसलो तेका जावपाक जाय आहलें पाद्री. सो तेणें टीक केलें. आतां चल रे तुवें टीक कर. केलें टीक. कांय खबर ना कितको कशें आसत तें केलें. आतां मुखार तेजो परिणाम कितें खबर आसूं ना. हॉलिडे लेटर येता पिलारसून कॅम्प आहा म्हणून आनी येवपाकूच जाय म्हणून. हांव फर्स्ट टायम हें अशें करून जालो आहा, ह्या सिट्युएशनाक पडलो आहा.
मामी सांगिल्लें मामी एक दिसांनी भिरांत ती धाडीत काय ना धाडीत काय तेंय जालें मामींगे थंय गेलो फूल सपोर्ट आहलो सो कॅम्पाक गेलो आनी कॅम्पाक गेलो आसतना कसा म्हाका एक दीस तेंगे आहलें मागीर जायत ते एक्टिविटीज बी आहल्यो आतां येवपा दिसा घरा कडेन हांवें पॅन्ट सुकोवंक घालून हें करून सकाळ परें पॅन्टू ना पॅन्ट चोवन वयलें आतां हांवें म्हणलें एश कोन्न तरी पाद्री जावपा हाय जाल्यार हांवें पाद्री पण नाका म्हणून बोल टॉपीक क्लोज दुसरे फावट केन्ना येता तेन्ना पाद्री जावपा जाय म्हणना इग्नोर कोता हांव मामी सदां म्हणटा म्हाका तूं कित्याक इग्नोर कोता वच देवान आपयलेलो वच म्हाका वच पूण हांवें इग्नोर अशें केलें तें बट एट दी एंड जेन्ना हांव म्हगे ग्रॅज्युएशन म्हणजे लास्ट इयर थर्ड इयर आहलो तेन्ना तेच फाटल्यान मागीर हांव म्हगे ग्रॅज्युएशन म्हगे शिकप फुडें व्हेलें हांवें RMS कंप्युटर टॅक्निक्स हें गेल्ली स्ट्रीम गेल्ली आनी तेजे मुखार BCA जॉयन जालो क्वेश्चन येतालें ते 10th जावन 12th जावन परतून पाद्री जावपा वचपाचें बट ते म्हाका ते परतून ते मना येतालें तो इन्सिडंट बट एक सायडीन अशें जावंक जाता तो एक तुका सायन कसो पॅन्ट चोला तुवें थंयच येवंक जाय परत गोळे जावंक शकता गोळे जावपाक शकता देवाची येवजण म्हणटा न्हू ते एकी भाशेन आसता म्हणून सो मे बी दॅट वॉज द रिजन सो ते उपरांत हांवें ग्रॅज्युएशन केलें ग्रॅज्युएशन आसतना एक इन्सिडंट जालो घरा कडेन आमी कपेल रेनोवेट कोत्तालीं सो कपेल रेनोवेट कोत्ता म्हणटूच म्हजी आंटी ते कमिटी आशिल्ली चोवपाक सो केन्ना हांव वयतालो कपला कडेन चोवपाक कितें काम चलता आनी ग्रॅज्युएशनाक दिसते म्हणजे एग्जामी दिसांनी एक दीस गेलो आनी पावसा देशाक पावसा दीस जाल्ले सो एक दिसा एक भुरगो धांवून शॉपाचेर वयतालो तो येता आसतना एक फोन पडलो थिंगा रस्त्यार तो आडोवन पडलो एक सायडी म्हाका घरा वचूंक जाय आनी एक सायडी तेका घरा पावपाचें कितें कोत्तलो सो दॅट्स एक क्वेश्चन अशें कळ्ळें घराक वचपा आतां फर्स्ट म्हणल्यार हांवें भुरग्याक पावयतो ना तेका पावयतल्यान रोग पावता तुका रडटा घराक व्हरून पावयलें त्या भुरग्याक पावयले उपरांत हांव मागीर घरा गेलो परतून इगोर्जी कपलां येयली तेन्ना चोवपा हांवें कडेन मागीर जाय म्हणजे शिकप केलें आनी परतून येयलो मातशें मायंड रिफ्रेश जालो थिंगा गेलो म्हणटूच सो येयलो तेन्ना ते एक आवाज येसो आपूण आपल्याक तूं जायो आपल्या मोड्यान वावर करपाक भितरल्यान म्हणजे भितर अशें आवाज येवपा लागला इट वॉज डिस्टर्बिंग मी सो हांवें पाद्रीक सांगलें फादर अशें जाता कितें करूं हांव नको डिस्टर्बन्स जाता सो देन ही हेल्प मी आउट तो म्हणलो आमगे एकलो सिमनारी सांच्या आमगे गांवांत एक आहलो सिमनारी शिंकतालो तेका उलयलो तेजो हेल्प घेवन हांव म्हणूंक शकता हांव एक सिमनारी भितर सरपा अशें पावलो म्हणून सो देव म्हणटा न्हू देव हुंच्या पळोवपा जाय हुंच्यानूच आपयतो म्हणून तूं कितलो पयस धांव पूण देव तूं केन्ना साडपना म्हणून कितले इन्सिडंट जालो हाय बट देवान ते इन्सिडंट आनी ते दिसा आनी ते जावपा तेच वर्सा मामीकूय एक्सिडेंट जालो आनी मारेकार आनी ते वयल्यान गाडी गेल्ली सो नो वन न्यू म्हणजे ती कितको सारवा जाली ती मे बी इट वॉज अ गॉड्स प्लॅन न्हू सो म्हणटा आमी देवागे प्लॅन आहा जाल्यार कोणाचें आडपाक जायना म्हणून सो आय फील गड तितूंतल्यान कितें एक देव म्हाका मॅसेज दिवपाक सोदता म्हणून आपूण तिका सारवा केल्या तिका तुजें बरेंपण आपूण तूं म्हाका जाय अशें म्हणून सो आय फेल्ट देवाचें आपोवण एक वेगळी भशेन आसूं शकता ऑल ना म्हणजे आपोवणें बट टू दी सिंपल मे बी इन्सिडंट देव घडये कितें तरी मॅसेज दिवपाक सोदता आसतलो जेन्ना असली आपोवणी येतात हांव आयकोन जाणा की जायत्यो आडकोड्यो येतात सो ह्यो सगळ्यो तुज्यो आडकोड्यो आयलेल्यो आसतल्यो सो तूं तो फुडो करून देवाच्या उतराक तुवें जबाब दिलो येता म्हणून सारकें हेंवूय आयकलां की तुकाय असलो एक मारेकार कितें तरी जालेलें आनी तुवें एक परत जिवीत तुका एक नवें जिवीत कशें मेवलां अशें मारेकार कितें तरी जालेलें सो सारकें सुटावे करून म्हाकाय चड खबर ना हाचे विशीं हय तूं कडेन जाणा आसतलें जेन्ना आमी लेनोचो तियात्र न्हेसताले लेनो ती मॅसेज दितालो पळय फादर आमचे मदीं आहा बट इफ आय गो टू सी न्हू तो दिसा इन्सिडंट न्हू आमी डायकनेट मिनिस्ट्री जाली सकाळी आतां पाद्री जावच्या आदीं पयलीं डिकन जाता सो ते डिकन तेसा सकाळ तांची ती सेरेमनी जाल्ली मागीर ती रायट जाल्ली आनी इवनिंग आमकां फ्री आहली आनी आमी रोखडे 2-3 दिसांनी आमी घरा वचपा आहले आनी आमी आमचो बॅच आमी रितीर वचपा आहले सो एट दीस टायम आमी शेतान कांते आसा आमकां फ्री टायम आहलो सो आमी कितें चिंतलें म्हणजे शेतां या आनी थिंगा आमी सॉयल टेस्टींग करूंक म्हूण फुडें चल्लोले भाजी रोवपाक सो सॉयल 2 प्लेसीस आमी चॅक केली आनी उपरांत मुखार वयतालें मुखार जिलां आहली सो थिंगा आसतना चाक्को कितें तोपलें पांयांक सो आय वॉज नॉट नोईंग वॉट वॉज इट वॉट कितें आसा तें सो आतां हांवें भुरग्यां सांगलें कांट तोपला रे दिसलें रे म्हाका म्हणून सो तें कांट तोपला मात तें काडटा थिंगसो आतां तेणें वयर हाडलो बरें दिसता म्हाका चलोवंक जायना आतां तशें 2-3 वयर हाडला आतां तें कांट आहा म्हूण काटाय ते कांट खंयचो कांट ना पयलीं आमी पांय सुजता आनी मोठो जाता आनी म्हाका चलोवंक जायना आय वॉज लायक ऑलमोस्ट कॉलेप्सिंग स्टेजीचेर पावलो म्हणून तशें करून जावपाक जातालें
सो तेन्ना मागीर फादरा फोन मारलो तेणी फादर अशें जाता तेगे जायना तेका जायना मातशें दोतोरा व्हर म्हणटा बिकॉज आमकां कांयच हें जायना सो जेन्ना दोतोरा तेन्ना आनी एकलो फादर येयलो फादर जॉर्ज म्हणलो ही हॅड द नॉलेज ऑफ फर्स्ट एड सो तो म्हणलो इट्स अ स्नेक बायट म्हणून म्हणजे कोणे तरी एक डेंजर वस्तून आसमाला त्याने डायरेक्टली सांगूंक ना ते स्नेक बायट अशें म्हणून बट कोणे तरी आसमाला ताका मे बी इचू जावपाक शकता ओ स्नेक बायटूच आसूंक शकता अशें करून सांगितलें सो देन तेणें फादराक सांगिल्लें ते गाडये वयता तेन्ना ताका न्हिदोंक दिनाका सो गाडयेक वयलो आय वॉज एक्चुअली गेटींग स्लीप सो तो कितें म्हणलो वयलो जाल्यार ते मागीर सांगतात म्हाका सगळें इन्सिडंट कितें जालो तें न्हू सो म्हाका हॉस्पिटलान वयले तेन्ना ब्लड टेस्ट केलो तेन्ना दे फावंड पॉयजन सारकें चड जालो आहा चान्सीस व्हेरी लेस आनी मागीर म्हाका सांगिल्लो ना तेणी जातलो बरो म्हाका तें कोताय सायडी फॅमिलीक पळोवपा धाडलें तेणी सो मामी तेंकां पयलीं मामी आनी भाव येयलीं धांवन सो 2 पाटी तेज्या हातीन अशें करून उखलो हांव आनी ते म्हाका दोतोर सांगता न्हिदनाका म्हणून बट हांव न्हिदलो इन अ सेन्स हांव ऑलरेडी कॉलेप्स जालो बट आय वूड से न्हू देवागे गूड देव जावन म्हणून सो देवान हें परत एक नवें जिवीत अशें दिलें म्हाका आनी जावपा पावलें कित्याक आमच्या घरा ती फॅमिली मागूंक लागली तेणें लोगोसां पासून गायलो हूंय मागपा ती मागताली इवन सिमनारी हूंय तेणी जेन्ना ही खबर आयकली तेन्ना एडोरेशन केलें हूंय स्पेशली मागपा म्हजे पासत सो आय वूड से लोकांच्या मागण्यांनी न्हू फॅमिलीच्या मागण्यांनी सिमनारिसांच्या मागण्यांनी जाय दुसऱ्या लोकांनी मागोवन आज हांव तुज्या मुखार हायस म्हणपाक म्हज्या सो दीस इज समथींग गॉड दॅट म्हणजे एक नवें जिवीत कशें तेणें फावो केलें अशें म्हाका डिफिकल्ट अशें परत Stage. जिवीत मेळोंक सारकें तियात्र मातशें पयलींसान लायक आसली तुका तियात्र म्हळ्यार हांव सारको पीस जातालो आमकां पापा तियात्र येयले की ना मडगांवां आतां पयलीं गोमन विद्यानिकेतन ते आनी उपरांत मागीर पाय हॉलां सो गोमन विद्यानिकेतन पासून आमी तियात्राक गेल्ले आहाय आमची ग्रॅनी पासून एक पाटी हांव आसा म्हाका बासीन घालून डॉमिनीक तो आमचो माजोडीचो तो टिकेट दितालो सो तेणें हाडिल्लें हांव गेलो ह्यो आसा म्हाका गोमन विद्यानिकेतन पयलें आनी तेजे उपरांत मागीर बाबा सदांच एक तियात्र चुकोय नासलो सगळे तियात्र येयले पेपराचो हप्तो असो हप्तो आमकांय मागीर व्हरप सो संडेची उगाच म्हाका एक पाटी एग्जाम पासून हा आनी एग्जाम आसता पासून बाबा आमकां मामी थंय गेलो जालो न्ही मामी आमकां दोगांय भावांक घेवन गेलो तो आमकां तियात्र चोवपाक सो म्हाका तो आज पासून उगड आसा हा एग्जाम आसून पासून आमी तियात्र चोवपाक गेलो आहाय सो भुरगेपण आसून तो तियात्राचो मोग एश को आहा कोंकणी मातशें एक न्हू तो मोग आहा सो तो मोग कंटिन्यू उरलो तो तियात्र मातशें सगळें जायत पाटी अशें करून कोणें एक पाटी हांव चोयतालो टोनी डायस पासून घालतालो मॅसेज कोणा भुरग्यांक तियात्र एक्टींग करूंक जाय फोन कराय सांगाय दिसतालें जायत पाटी फोन मारून दिसतालो आमगे थिंगा जायत जावन एक्टींग केलें ताका सो म्हाकाय दिसतालें ताका सांगपा आरे आमकां चान्स पडटा चोय रे म्हणून बट केन्ना ते घाट्स अशें येना जाल्ले म्हणजे तूं सांग हांव मोड ऑफ इंट्रोवर्ट जाल्लो म्हणजे भितर रावपा तशें करून सो केन्ना एक पाटी फॅमिलीची भिरांत दिसताली सो ती दिना जायत सो केन्ना अशें करून म्हणून वचना आमकां सरो ना इट वॉज ओन्ली आफ्टर वेन आय जॉयन सेमिनरी एक वर्स हांवें डिसेंबरा म्हयन्यान भुरग्यांक घेवन ल्हानशी एक प्ले केली फादर नेवी लागे बूक घालो तो तेजे वयली एक केली प्ले दॅट वॉज सक्सेसफूल तेजे उपरांत मागीर कांय एक मागीर राशोल पावलो म्हण तूं राशोल आनी एकलो ब्रदर मेळ म्हाका लेटर म्हणलो सो तेक घेवन सांगाता आमगे भुरग्यांक घेवन हांवें तियात्र ग्रूप अशें करून फॉर्म केलो आमच्या भुरग्यांक घेवन सो तियात्र मातशें असो डायरेक्टली नाचोंक वचोंक ना केन्नाच ना भिरांत आसलेली तुका माय पाय धाडटेली हय सारकें केन्ना सांगोंक तजवीज केलेली ना केन्ना हांवें डायरेक्टली केन्ना म्हणना फकत सिमनारी पावलो तेन्ना आय वॉज लायक एक तो आमचो पार्ट सो आनी आमकां आसतालो तें म्हणजे गांवां वयतना कितें तरी करपाक सो आय वूड टेक ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवन फॅमिली सांगलें हांव तेंकां लास्ट तें केलें ना बरें जालें आमचें ह्या वर्सा आमी आमच्या भुरग्यांक घेवन एक तियात्र करया म्हणून सो दे वर व्हेरी सपोर्टीव म्हणजे सपोर्ट केलो न्ही वय करया म्हणून लागली सो आय वॉज फर्स्ट हांवें कितें चिंतलोलें म्हणजे एक सिंगल म्युजिशियन घालून करतलो म्हणून बट म्हागे फ्रेंड्सूय म्हणून लागले तूं तशें कित्याक करता सगळें बँड घाल फूल बँड घाल आनी कर हांवें म्हणलें हांव तियात्र म्हाका कोणा तशें करून वळख ना म्हाका तुका नंबर दिता देन लार्सन आमचो लार्सन आय कॉन्टेक्टेड हिम तेणें म्हाका सगळे नंबर दिले आनी ही वॉज जायतो सपोर्ट केलो तेणें म्हाका तियात्र मुखार व्हरपा न्हू जायतो सपोर्ट केलो आपुणूय म्हणून लागलो आपूण तुका हेल्प करता कांतरां आनी दुसरी वस्तूंनी सो जालें सगलें आनी फर्स्ट प्रोडक्शन आमी केलें इट वॉज इन द मंथ ऑफ मे सो ब्रदर जाला स्लेटराक घेवन आमी स्टार्ट केलो तो ट्रूप उरलो आमचो फुडें गेलो तेजे आमी 3 प्रोडक्शनां केलीं आमी भुरग्यांक घेवन
आय त्या भुरग्यांक चोयल्या तियात्रां केन्ना आमचे व्हिडिओ क्लिप्स आहात आमचे कडेन तेंच चोयले जाल्यार आनी आय तेंक चोयले जाल्यार आय ते रूख जाले माड येसपा पावले किये जोड जाले बट म्हणजे उगाच येता ती आमची अरे तेंकां ट्रेन केल्ली म्हणून एक टायमा आयज केन्ना येतात मेळ्ळो आतां गेलो न्हू पळय आतां मिसा केन्ना गेलो मिस करपाक गेलो सेलिब्रेट करपाक गेलो जाल्यार धांवन येतली तेंक कोणूच जाय फादर आहा येता म्हणून म्हणजे हांव येयलो म्हणून आवय सगळीं येता धांवन मेळपा येता जाप करपा येता सो तो टच अजून उरलेलो आहा न्हू उरलो आहा सो इवन आमच्या जायते म्युजिशियनांक जायते हेल्प केला म्हाका आय एम ग्रेटफूल टू देम आनी इवन आमच्या भुरग्यांच्या पेरंट्सांक बिकॉज म्हाका एक इन्सिडंट जाल्लो ती आमगेले फर्स्ट टायम आतां प्ले केलो म्हणून एक ल्हान भुरगीं ती वयसून स्टेजीर पडलें हाटल्यान आनी फाटल्यान फकत कटन आहा वायट कटन आहा तेन्ना हांव बॅक प्रोटेक्शन यूज करतालो भुरगीं नाचता नाचता हाटल्यान गेलें आनी वयसून पडलें आय वॉज लायक म्हणजे एक टेंशन येतालो म्हाका म्हणजे एक भुरगें पडलें न्हू सो डिस्टर्ब येतालो मातशें बंद उरलें आमी टायम बट देन ताका कांय जावना देवा कृपेन तें कांय जावपा पावना ल्हान भुरगें पूण कांय जावपा पावना सो देवाचे प्लॅन्स वेगळे आहाय सो देवानूय जाय तो म्हाका म्हणटालो ह्या म्हज्या फिल्डा उद्देशी पासून ताणें जाय तो म्हाका सपोर्ट केला सो आय वूड से दॅट देवागे आदार जायत आहा मायपाच्या आदारा फाटल्यान पयलो देवाचो आदार म्हाका भरपूर आहाय म्हाका आतां जायते इन्सिडंट्स आसात तुजे ते घडलेले कॉम्पिटिशन ती भुरग्यांक घेवन तुवें केला सडनली हे कशें मनांत आयलें तुज्या सी हांव सदां म्हगे चिंतप कितें आतां गांवां पासून करता तेन्ना आय कूड ब्रिंग प्रोफेशनल हाडून करपा जातालें म्हज्यान बट माय सदां म्हजें फोकस कितें ल्हान न्यू भुरग्यांक ट्रेन करून माचयेर हाडपाचें जावं ते म्युजिशियन जावं ते एक्टर्स सो हेंच हांवें करपा वावर केला हांवें चोय घरा कडेन ल्हान आमगे भुरग्यांक घेवन आमच्या भुरग्यांक घेवन आमी स्टार्ट केल्लें प्रोडक्शन सो आय फेल्ट दॅट सेम शूड कंटिन्यू आनी आमचो जो पादिकार आहा म्हजो पादिकार आहा तोय भरपूर सपोर्टीव फादर सांतू आंतोनी पेरेरा सो तेणे पासून न्हू आमचो तियात्र भुरग्यांचो जा दुसऱ्या चाकोर तिसरें प्रोडक्शन तेणें आपल्यागे फेसबुकांनी दाखयल्लें सो ही न्यू अबावट माय टॅलंट तें खबर आसली सो तेणें म्हाका येता तेन्ना सांगिल्लें फादर म्हणून लागलो आमी इसला भुरग्यांक घेवन तियात्र करुया म्हणून लागलो हांवें म्हणलें फादर बरें आहा सो हांवें मागीर जायते जाणां मॅसेज गेले लेनोया सांगात गेले लेनोयाक मॅसेज आमचे हेल्प घेवन हांवें एप्लाय केलें फॉर्म एप्लाय केलें आनी आमचें सगलें जालें अशें बरे भाशेन जालें सो स्क्रिप्ट पासून रेडी केली सो भुरग्यांक पयलीं ट्रेन करता हांव बट दीस वॉज द फर्स्ट टायम आय गॉट अ प्लॅटफॉर्म म्हणजे म्हजो प्रोफेशनल लेवलार स्टेजीर येवपाक अशें म्हणजे भुरग्यांक हाडपा अशें कित्याक आमी सदां विलेज शोज जाताले तेन्ना अशें करून स्टेजीर आमी केन्ना येवं नाय आमची स्पेशली आमची भुरगीं सो म्हाका आय वॉज न्यू टुडे हांव त्या प्लेसीर न्यू आहलो वेल्ली सो आय वॉज नॉट न्हू कोणाक घेवपा न्हू थोडे भुरग्यांक विचारलें बाबा कोणाक गेलें बरें सो दे सजेस्टेड मी सम नेम्स आनी हांवें ते भुरग्यांक गेले आनी त्या भुरग्यांक गेले आय स्टील रिमेंबर म्हणजे म्हाका पयलीं ते दुबाव कोतलीं काय बट म्हगे भुरग्यांनी इतलें बरें परफॉर्मन्स दिलें चड बरें सो ते माचयेर येवन आय वूड से समथींग आय हॅव लर्न फ्रॉम भुरग्यां उद्देशी हांव जायते शिकोवंक पावलो म्हाका म्हज्या सो तुजो आतां प्रोफेशनल जो भुरग्यांक घेवन केलो तो खंयचो तियात्र डिस्टिंक्शन तो तर फर्स्ट प्लेस मेळलो तुका फर्स्ट प्लेस मेळ्ळा करेक्ट फर्स्ट प्लेस मेळ्ळा ओके फर्स्ट टाइम शो करप आनी त्याच शोवाक तुका प्राइज मेळ्ळो सारकें कशें फील जाता इट वॉज अ मजा म्हाका हांव चड खुशाल जालो पयलींचो ते आनी तुका सांगपाक म्हणल्यार न्हू जेन्ना रिजल्ट अनावन्स जालो न्हू आय हॅड एप्लायड फॉर द UK विजा आमी UK वचपा आहले मिलाग्साच्या तियात्रान मिलाग्साच्या चंद्राच्या तियात्रान UK वचपा आहलो विजा सेम डे आय गेट अ न्यूज जी विजा रिजेक्ट जाले म्हणून सकाळी आय वॉज इन मोर ऑफ टेंशन येतालो म्हाका आरे कित्याक रिजेक्ट जाली दुसऱ्या सगळें पळय म्हजें हें जालें रिजेक्ट जालें सो टेंशन येतालो म्हाका आनी दॅट इवनिंग आगो आसा म्हाका इट वॉज अ फर्स्ट फ्रायडे आमचें इगोजीन एडमिशन चलतालें आनी बोर्डसा फोन आहलो वाजवता हाय म्हणजे हें जाता रिंग वायब्रेट जाता फोन आतां खबर ना मिस काबार जावन भायर सोद थिंगा आहा मॅसेज जाली कोणाक फोन येतलो चोया मॅसेज येता आनी सेंट झेवियर्स हायस्कूल वेली वन द फर्स्ट प्लेस म्हूण अशें करून इतलें चोयलें ओपन केल्या कितले प्रायज आहाय आमकां सो दॅट वॉज द मुवमेंट न्हू इतलो खुशाल जालो मॉर्निंग सॅड आहा बट इवनिंग खुशालकाय दीस अशें दिलो सारको देव दुखूय दिलें जाल्यार सुखूय देव दिवपा तेंय जाण म्हणून तें हें आसतालें म्हाका ताबें आसतालें क्लियर आसतालें म्हाका सो इट वॉज व्हेरी हॅपी मुवमेंट आनी मजा येवन चड हांव म्हणटालो आमच्या भुरग्यांक मांयक बाय हांव हितून नाका लावं तूं भुरग्यांक म्हणजे हितून तेंक उमेद येश म्हणून एक भाट आहा आमगेलो कुंबिया भाट म्हणून थिंग लोकांक होगेट बी मान सारक्यो हितूल्यो तेंक मजा येवन हुशाल काय तेंक चड अशी सारकी
सो दॅट वॉज व्हेरी हॅपी मुवमेंट आसा आमकां सगळ्यांक आमकां. त्रास जावंक ना भुरग्यांक ट्रेन करूंक? त्रास जावंक नाय अशें न्हू. आनी आमी फर्स्ट प्रोडक्शन जेन्ना डिस्टिंक्शन केलें तेन्ना तूं तुवें घडये पयलो आसा तुजे गोवाबारा तूं आयिल्लें एक पार्ट शोवाक, कितलीं भुरगीं आसा जाणा तूं. हय. आतां तूं चिंत जायते फावटी एक भुरगें आमकां घरा आसता तेन्ना सांबाळपाक ते फावटी डिफिकल्ट जाता. इतल्या भुरग्यांक घेवन कितको सांबाळपाक पडलें तें इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट. प्रॅक्टिसी टायमाक हिंग धांवप थिंग धांवप, तांकां तापसाण पडटाल्यो. बट एट द एंड आय सेड सॉरी टू देम बाय बिकॉज हांवें तेंच्या बरें सांगलोलें हिंग धांवप थिंग धांवप. प्रॅक्टीस टायमा आमी चलता डिस्टर्बन्स जावप. सो जायत्यो आडखड येयल्यो. हे ल्हान भुरगीं न्हू ती सांग तूं तांकां सांग तितलो टायम आयकतलीं ती, मागीर ती गेलीं आपल्याक हितून. बट ते प्रॅक्टिसी टायमा पासून जायते शिकोवंक पावलो हांवें भुरग्यांकडच्यान न्हू. जायते हांव तांकां कडच्यान शिकोवंक पावलो. बट डिफिकल्ट जाल्लें, बट तें म्हाका जायतें शिकयलें भुरग्यांनी कितको तेंचे बरें हँडल तेंकां कितको हँडल करपा जाय तें बी. सो इट वॉज डिफिकल्ट जाल्लें बट वी मॅनेज एनी हाव. आनी चड सपोर्ट म्हाका आय वूड से लेनोयान दिलो म्हाका. आयज पासून तें म्हाका सांगात तें सोडना म्हजो. एवरी टायम तो ताचो हेल्प आसताच. आनी त्या टायमा पासून भुरगीं मस्ती करतालीं. इट वॉज डिस्ट्रॅक्शन फॉर हीम बट स्टील तो पासियन्स काडून रावतालो. भुरग्यांक तेणें ट्रेन करतालो. एक एक तो तेंचे भाशेन डिरेक्शन म्हणजे जाल्लें न्हू भायर येवपाकू ते तो तांकां भुरग्यांकडच्यान कोण घेता काण घेतालोच. आनी ते भुरग्यान तेका लागून हांव म्हणटालो आयज हांव पयलीं कोणाक सांगतालो आमगे भुरगीं चोय म्हणून आयज कितको उलोवपा पावलें न्ही भायर. फर्स्ट आय वॉज नॉट नोईंग आमगे भुरगीं आहाय म्हणून दिसलां बट आयज ती इतलीं उलयताय. सो आय वूड से कितें तरी एक भुरग्यां भितर जें आहा बरेंपण तें भायर काडपा पावलें अशें म्हणून लेनोय सांगाता अशें. त्या तियात्राक तुवें स्टेज बा घातलेली, थोडे भुरगे सेटिंग स्टेजीर वयर वेताले. सारकें डिफिकल्ट जावं ना इतलें सगळं? डिफिकल्ट जावंक ना अशें म्हणपाक नासलो म्हाका. अशें वॉट आय हॅड डन वॉज आख्खो स्टेज सेटअप आमच्या गिजन आहलो. तोय आमच्या बरें सिमिनारी आहलो. तेन्ना मागीर कांय कारणान सिमिनार सोडली बट ताचो सपोर्ट फूल आहलो म्हाका. हांव गिजन सांगता गिजन बाबा म्हाका अशें भशेन जाय सेटअप. म्हाका जाय ते भशेन गिजनान सेटअप दिलें सारकें एक्झॅक्ट जाय ते भशेन. सो म्हाका सेटअपा वाटेन केन्ना टेंशन अशें पडना. गिजन बाबा हे भशेन म्हाका जाय ते भशेन ताणें केलें आनी सारकें वॉट म्हाका जालो ते भशेन येयलें. थोड्यो वस्तू आनी बिकॉज ऑफ द टेक्निकल इश्यूज ते आमकां करूंक मेळोंकूय नाय बट वॉट एवर वी कूड डू वी हॅव डन इट. कित्याक नॉर्मली आमी जेन्ना तियात्र करता इतलें व्हडलें सेटींग आसता हॉलांनी करूंक इजी आसता बट गांवांनी करूंक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. तुवें चोयलें आसतलें जेसन पासून तुका सांगिल्लो आसता घडये आमी सेटअप आमी विलेजी पासून फूल सेटअप यूज केला बिकॉज आमी कितें लोकांक दिवपाक सोदता तें पयशांक लागून अशें न्हू बट एक बरें कितें तरी लोकांक मेसेज पावोवपा अशें आमी भायर करता सदांच. आतां ह्याय वर्साक तुवें कॉम्पिटिशनाक तियात्र घातलेलो. स्टेज सेटिंग भरपूर आसलेलें. लास्ट इयराकूच्या हे पावटी डबलान आसलें म्हणल्यार जाता. सो इतलें मॅनेज कशें जालें? सी इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट. आमी जायत कडेन खबर काडली प्लॅटफॉर्म पासून हाडपा भाडें हाडपा चड पडटाले पयशे. सो आय सेट हांवें चिंतलें म्हणजे एक सेट क्रिएट करून दवरपा. सो स्टेज आख्खी सेट आमी क्रिएट केली हांवें केली आनी सेटअपा सेम आमचो हे वर्सा स्टेज सेटींग सेम गिजन आहलो. सो गिजनाकूय हांवें सांगिल्लें बाबा म्हाका हे भाशेन सेटअप आहा. सो ही हेल्प मी म्हणजे आख्खी कितली सायज आनी कितें कितको करपा तें तेणें सगळें सांगिल्लें म्हाका. ते भाशेन आख्खी स्टेज केली. घर बी तेणें रेडी केलें. तो म्हणलो तें आपणाचें आपूण करता. मागीर दुसरी वस्तू तेणें आपल्यागे भुरग्यांक घेवन सेटअप तेणें आमकां जाय न्हू. आसा म्हाका आमगे फर्स्ट रिलीज आमच्या प्रॅक्टीस आमी शो गांवांत केल्लो. लेनोय तें मातशें मानूं ना. सो लेनोन सांगिल्लें बाबा तें मातशें आपल्याक कर्व नाका स्ट्रेट जाय. आनी एक्चुली वॉट वॉज निडड तेणें आमकां सारकें आख्खें घायलो काडून तेणें आमकां जाय ते भाशेन आमकां करून दिलें. सो दॅट वॉज अ सॅटिस्फॅक्शन न्हू म्हाका आमचे स्टेज मॅनेजमेंटा कडच्यान मेळ्ळें अशें म्हणून. जायते मेळ्ळें हय सारकें. सो जायते भाशेन तुका वस्तू मेळटाल्यो करपाक. स्टेज सेटिंग करूंक जेन्ना कॉम्पिटिशन तियात्र जाता भरपूर देस्पेस आसता. सारकें. सो इतलें सगळें कशें जातालें? सी आतां आमच्या कॉम्पिटिशनान आमकां मेळटा दुडू ते दितात आमकां तियात्र अकॅडमी दिता. बट समटायम्स ओद पावटी केन्ना आमचे घडये थोडे घालचे पडटा. सो तें कितें तरी बरो जाय जाल्यार इनाम तरी बरें करचें पडटा न्हू. सो देस्पेस आसता पूण तें तुका न्हू देव हुंच्यान न्हू कितें ना कितें करून कोण मनशा उद्देशीन तुका तें मेळटा अशें. सो आय वूड से इफ यू ट्रस्ट इन गॉड नेवर लिव्स. सो दॅट इज माय बिलीफ.
आनी ते बिलिवा प्रमाणे आयज हॅव सीन आयज पासून न्हू ते सगळे जालो अशें बरे भाशेन जालें. आनी तुका मातशें सांगल्यार पुरो फादर हे हाडूंक जाय आसलेले हय दुसरे दिसा ते रेडी मेळटा आसता. तुका चोवपा मेळटालें सारकें. बिकॉज सी वॉट आय बिलीव आमकां घोडे म्हाका तितली आमी घोडे आमची एक भाशेन चिंताय बट इफ दुसऱ्यान सांगिल्लें जाल्यार आमकांय जाण जावपा पावता बाबा हे भाशेन इम्प्रुवमेंट करपा जाता. सो आय विल नेवर हेजिटेट टू ब्रिंग कितें बरें जावपा जाय बरें करूंक जाय. सो तेन्ना तुका तो रिजल्ट मेळटा न्हू. सो दॅट वॉज थिंग. आयकला एक बरो व्हिडिओग्राफर म्हणून तू. हय व्हिडिओग्राफी म्हण तेन्ना सिमनारी हे हो म्हाका खबर ना म्हाका टॅलंट भितर आहा म्हणून पूण जेन्ना सिमनारी पावलें न्हू सिमनारी उगो आसा म्हाका आमगे फिलोसॉफरांगे फेस्त जातालें आनी ते स्टेजीर एक्टींग कोताय आनी हिंगे फोटोग्राफर कोण ना. सो तेणें काल आनी फोटोग्राफर म्हणून गेलो आमगे फेस्त हेका मागीर कितें इवेंट येयले हे फोटोग्राफर म्हणून घालप आनी कितें जालें फोटोग्राफर सगळे फिलोसॉफी स्टार्ट जालो तें फर्स्ट इयर आसून सगळीं 10 वर्सां जे हांवें काडलें 9 वर्सां सिमनारी फोटोग्राफर नाजाल्यार व्हिडिओग्राफर आनी नाजाल्यार एडिटिंगा केन्ना स्टेजीर येवपा चान्स पडलो ना केन्ना चान्स पडलो ना. आनी लास्ट हांवें सांगिल्लें तेंकां बरो न्हू म्हणलें सिमनारी व्हिडिओग्राफर आनी फोटोग्राफर म्हूण जावन गेलो. कोण विचारलो कोण बरो न्हू तो फोटोग्राफरू तो व्हिडिओग्राफर अशें कोरताय म्हणून तेणें केन्ना म्हूण स्टेजीर केन्ना म्हाका येवपा तेणें चान्स दिवं ना म्हणून. मागीर हांव केन्ना चान्स पडटा न्हू दुसऱ्यांक सांगप बरें मातशें तूं राव शुटिंगाचेर चान्स पडला हावजाचो एक्टींग करपा हावजा प्रायज मेळना मातशी एंट्री मारतली म्हणून. सो केन्ना अशें बारीक बारीक एंट्री मारप स्टेजीचेर पण मेन रोल अशें करून एक्टींग अशें केन्ना ती करूंक पावूं ना स्टेजीचेर. कसो पावतलो कॅमेराच्या फाटल्यान. सारकें सारकें सारकें. लेनोयाच्या तियात्रांत तुवें एक्टींग केला हय तुय बरो चान्स पडलो तुका. सारकें सांगिल्लें तुवें युके गेले तेन्ना कास्ट आमचो जाणा तूंय आहलें आमचे बराबर तूं जाणा आमी कास्ट लेनोय वूड नेवर कॉम्प्रोमायज ऑन कास्टींग. सो तेणें अमकें सिलेक्ट केल्लें आनी त्या तियात्रां तेच्या आदी म्हाका दिसता आमी दोगांयनी काम केलें ना तेजे उपरांत ते युके सो येयले उपरांत म्हाका दिसता आमी बराबर काम केलां. पूण ताच्या आदी युके गेले तेन्ना स्टेजींतलो फियर कसो भायर सरोंक जाय न्हू तें शिकलो हांव जाणा थोडी डायलॉग ती पूण इतली हांव देंवन वचप प्रॅक्टीस करप चोवप भिरांत दिसताली पूण एक भाशेन तो स्टेज फियर न्हू लेनोयान आपल्या तियात्रांत घालून तुजे भितरलो भायर काडलोस म्हणपा जाता. सो तो जाणालो म्हाका भिरांत दिसता म्हणून बट स्टील ही गेव मी द चान्स करपा लायलो तेणें. आमी तो एक कॅरेक्टर काडूंक सोदताले बट तेणें म्हणलें आतां तूं कर आसूं तूं कर आनी तें केलें. सो आय एम ग्रेटफूल टू हिम बिकॉज तेणें जो भितर भिरांत आसलोली न्हू खाली स्टेजीर म्हळ्यार चडप म्हळ्यार भिरांत दिसताली तेणें भायर काडपा अशें वावर केलें आनी तुवें जायतो वावर केलाय. हय आनी एक चान्स पड म्हाका समरी घेवनूच आसतालो सारकें तुजी एंट्री चल सारकें तुवें तुजें बरें एक्टींग केलां हांवें. आय वॉज लायक अरे मी ना व्हडलें एक्टर व्हडलें कॉमेडियन आनी हांव सिंपल केन्ना अशें करून प्रोफेशनला बरें एक्टींग केलें म्हणजे तशें करून केलो ना आनी कितें कोत्तलो भिरांत अशें आहा. आनी लेनोयान जाण तूं म्हाका ती स्क्रिप्ट आमची पयलीं आमची ती आसना पळय एक रिलीज केला ना उपरांत एड केली आमी भिरांत अशी कितको कोत्तलो आनी आरोस शिवलो आमचो टेन्शन जाता हे सायडीन पूण केलो आमी पळय बिकॉज तुजो सपोर्ट आहलो म्हाका तूं हांव कितें चुकलो जाल्यार तुवें सारकें टाक टाकून डायलॉग दिवन म्हाका हांव कितें चुकता तें बन काडपा तुवें सारको बार केलो आनी म्हाका आसा लेनोय सदां म्हणटा म्हाका ना बरें जालें ना. सो आय रिमेंबर दॅट ते उद्देशीन न्हू आय कूड इम्प्रूव ऑन इच डे इच शो जाता तेन्ना आय वूड इम्प्रूव ऑन दॅट. तेणें केन्ना म्हणून बरें जालें म्हणून ना तेणें बट ही वूड ऑलवेज करेक्ट मी सांगतालो तो आनी दॅट आय वूल से तेका लागून न्हू आय वूड मुखार पावलो म्हणून आसता. सो तुजो सपोर्ट आहलो लेनोचो सपोर्ट आहलो आनी तेजो बिलीव आहलो तो म्हजे सोबें. सो दॅट आय कूड कम आउट ऑफ दॅट म्हणजे तेगे सपोर्ट आहलो. लेनोयाच्या तियात्रांत जायती हेर दुसरी प्रोफेशनल आर्टिस्टूय आसली. तुजो फील कसो आसलो तेन्ना. सी तेंच सांगता तुका हांवें म्हणलां तुका एक प्रोफेशनल बाय एक्टींग करपा वेगळें अशें सारकें आनी तेंचे बरो मिक्स जावन तेंगे म्हणजे स्टेजीर तेन्ना अरे हो एक भाशेन कॅरेक्टर आहा बट रियल लायफान तो मनीस कितलो सिंपल आसता कितलो एक वेगळोच आसता न्हू तें ओळखूंक पावलो. सॉरी तूं बरो काम करून म्हणजे लेनो युट्यूबा बराबर काम करून आमचें चिंतप घेवन ते मनशा सोबें आहा जाल्यार आमकां केन्ना मुखार पावपा नाय बट वी हॅव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हें म्हाका शिकोवंच पावलो इतले प्रोफेशनल जायत पावटी कितली सिंपल भाशेन जियेतालीं तें चुपा पावलो व्हडली कास्ट आसात सो तूंय आहा. सो जायते आमी तुमच्या कडच्यान न्हू शिकोवंच पावलो म्हणपा जाता म्हजे बारा
आनी आमचे बाजू जाण आमचे दोग जाण आसताले तेंकांय हांव हाडटालो म्हणजे एक म्हाका एक म्हणजे रातीक वचूंक पडटा तेन्ना बरें पडटालें बट तेंकांय तेणी कितको एक प्रोफेशनल जे येता न्हू तें तांकां तेंकां शिकोंक मेवलें शिकपाक मेवलें फामील कितली सपोर्टीव आसा तुजे थंय आतां इतलो फुडें पावला सी आय वूड से ती हेल्प कोत्ता म्हाका बट केन्ना तेंचें रिस्ट्रिक्शनूय आसता आनी डिस्टिंक्शन तियात वॉज मोर ऑन माय लायफ अशें कितको म्हाका आडकोर घालून तियात भायर काडूंक मेळना आहली न्हू लायक मामी सदां आडकोर म्हणजे अशें करून केन्ना म्हाका ती स्टेजीर चडूंक अशें दिना आहली म्हणजे शी वॉज लायक तियात कित्याक करूंक जाय तुका बट शी विल नेवर आतां काडलें तेन्ना तिणें आडावंकूय ना म्हाका आयज पासून सांगत ती म्हाका बाबा तुगे फादर आहा सांबाळ वोकेशन सांबाळ सो तिचें आयकोता हांव आनी एट द सेम टायम आय नो ती कितें सांगता तें म्हज्या बरें अशें म्हणून सो आय ऑल्सो लिमिटान धरून थोडी वस्तू हांव कोत्ता केन्ना आतां फाटी राग येता अरे कितें आडायता काय म्हणून पाद्री जाला तरी आडकोड कित्याक केन्ना विचारता तिका बट देन शी टेल्स मी गायड कोत्ता ती म्हाका कितें लागून सांगता ती सो तांचो सपोर्ट आहा म्हाका तांचो सपोर्ट फूल आहा म्हाका डॅडीचो तर सांगूं नाका डॅडी तर फूल सपोर्ट आहा म्हाका बट सपोर्ट आहा एट द सेम टायम मामीचें करेक्टूय आहा करेक्शनूय आसा सो वीच इज ऑल्सो हेल्पिंग मी कितें पावल फुडें मातशें न्हू म्हणजे हेल्प जाता अशी चिंतपाक पडटा सो बरें पडटा पाद्रीपण म्हणटकच जायत्यो आडकोडी येता जायतीं जाणां लोकूय बा कितें उलयता केन्ना केन्ना आडकोड्यो येयल्यो आसतल्यो भरपूर आडकोडी म्हणजे आडकोडी आसतात एक पाद्रीक आडकोडी आसता बट आडकोडींक तुवें कितको हँडल कोत्ता तें गरजेचें तूं तरी कोण राग आनिल्लो जाल्यार तूं रागार जाल जाल्यार सिट्युएशन कॅन एग्रिवेट जावपाक शकता तुवें चिंतूंक जाय बाबा तूं कितको उलयतलो कितको तें मनशाक हँडल करतलो जाय दिलो हाय बट एट द सेम टायम तुलो तींच मनशां येयलो ती रागान ऑटोमॅटिकली चेंज जावन गेलो हाय कित्याक हांव येयलो जाल्यार कोणूच म्हणजे मुखामळ आसपांतल्यानूच मनीस ऑटोमॅटिकली चेंज जावन वयता तेश कोन या म्हणजे फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा फादर तुजे आतां एक म्हजें सदां एक आहा सी आय विल नेवर कॉम्प्रोमायज ऑन माय प्रिस्टहूड जेन्ना कितें पाद्रीपणाचें कितें येता तेन्ना आय विल नेवर कॉम्प्रोमायज ऑन दॅट तें पयलें म्हाका एट द सेम टायम दॅट देवान तो टॅलंट दिलो आहा न्हू सी आमी शर्मावांतल्यान आय मेक ए पॉयंट शर्मा म्हणजे खंय वयता इवन नोवेना वयता पण आमच्या एकोणीस पासून कितें तरी शिकोवन हांव शिकला नाल्यार शिकोवन नको हांव तें स्टडी करून लोकांक दिवपाक सो एक मेसेज लोकांक पावोवपाक सो एक शर्मावांतल्यान आमी मेसेज पावयताय बट आतां आमचे ऑडियन्स जाणा तो तियात्र लवर्स चड आसतात आमचे सो आय फील जायते पावटी तुज्यान शर्मा मिसा भायरूय एक तियात्रांतल्यान बरी मेसेज दिवपाक पावता आतां तुवें कोवीड तरी तियात्र चोयलो न्हू टायटल एक आहा आमचें बट मेसेज जी आहा सारकी डिफरंट आसा पावरफूल मेसेज आहा लोक ती मेसेज घेवन लोक एक्चुअली लोक रडोन त्या तियात्राचोन घार गेलो आहा सो एक आय फील भुरगीं आतां पोतून आतां डिसेंबरान तांची कॉम्पिटिशन आहा सो वी आर प्लॅनिंग टू पुट इट अगेन पोतून आमी तियात्र घालून सोदता थिंगा सो जे टॅलंट आहा भुरग्यां भितर ते काडपाक वाड कोत्ता जावं इस्कुला पासून इस्कुला इन्चार्ज केलो आहा म्हाका एक्टिविटीजांचो सो इवन थिंगा पासून आमी करपाक वाड कोत्ताय आनी एक व्हिडिओ तुका दाखयलो हांवें तो मेंटल स्ट्रेसाची सो स्क्रिप्ट बी बरोवन तो हांवें भुरग्यांक ट्रेन करून काडला सो दॅट भितरले टॅलंट आहाय ते भायर सरपाक म्हणून आनी तुज्या सांगाताक जी भुरगीं आसा ती तुका बरी मेवलेली आसात फूल सपोर्टीव तांचे पेरंट्सांची पासून म्हाका केन्नाच आडकोडीस जावंक ना तूं जाणा आसतलें आमच्या डिस्टिंक्शन तियात्रा पासून इवन आतां कोविडा तियात्रा जायते भुरग्यांनी सपोर्ट केला तांचे सपोर्ट आहा म्हाका ह्या वर्सा एक न्यू भुरगो हाडलो आमी हिंदू भुरगो उत्कर्श म्हणलो पयलें कोत्तलो काय जातो काय प्रॅक्टीस चलताय बरें कॉमेडी बरी उठना टेन्शन जालें पूण तें टेन्शन इतली बरी न्हू कॉमेडी केली तेणी त्या भुरग्यान न्हू सारकें स्टेज गाजयलें म्हणपाक लोक हांसोन गेलो सारको पोट फुलोवन सो लोक रडलो तितलो लोक हांसोनूय गेलो आनी आमचो जो मेन कॅरेक्टर आहा एन्सुलोन गेलो तो तेणें पळयलें जाल्यार लोकां सारको लोक लोक घारयता सो एक भुरग्यांनी न्हू तें आपल्याक स्टँडर्ड सांबाळ्ळो आहा आनी म्हाका तेंका सांगूं पडना बाबा म्हाका अशें कॅरेक्टर जाय कोत्ताय ते शिंगताय ते पूण तेंगे टॅलंट मागीर आनी भायर काडपाक लेनोय आहाच तेंको ते भायर सर लेनो कितको भायर काडून घेवपाक ते लेनोय जाणा सो लेनोयान आमच्या भावानूय जायतो म्हाका सपोर्ट करून एक बरे भशेन आमगे तें प्रोडक्शन जावपा दिसता पावलां सो भुरगीं जाणाय फादर हुंच टायम बरो आसता आनी हुंच टायम तो रागार जाता सो ती रागार आसतना मुकोडे
चड फकाण करून वचनाय. सो राग येता तर तुका? राग येता राग आसता येता म्हाका. भुरग्यांक वयसर भुरगीं सांगतलीं फादर राग कितको काय म्हण, कांट चड तेश कोन घोड्याला कांट हें जालो टाव जाता तेश कोन फादर राग म्हणलें. तेका राग येयल्या तो डेंजर म्हण जाणाय ती. येद आनी मागीर ती आल नाय. एक कण बसवली उल ती बसोन थिंगाच टील दी एंड ऑफ द प्रॅक्टीस. सो तेंय कोची पडटा केन्ना म्हणजे बरें जाता जाल्यार. सारकें. आतां तुज्या लायफान इतलो फुडें पावला, जायते इन्सिडंट्स आनी जायते वस्तू घडल्या तुजे सवे. असो कोणी मनीस आसा तूं ताका दिनवासूंक सोदता? हय, पयली सुवातेर न्हू दोनूय देवा आर्गां दिवपाक सोदता. सी हें लायफ आहा तें म्हाका तेणें फावो केलेशें. तेजे उपरांत म्हज्या आवय बापायन शिंकपान आडकोड पासून जायते पाटी BCA करतना जायते पाटी दुडबांची वचून आसताली. बट मामीन कितें करून म्हाका शिंकयला न्हू जाल्यार आय स्टील रिमेंबर. सो हार्ड वर्क तिजो सपोर्ट सदां आहा म्हाका. म्हाजी आंटी डॅडीची भयण ती काजा जावंक ना, ती आमचे बरें आसता. सो तिणें पासून न्हू इस्ला व्हरप, ती पासून मागीर इस्ला शिंकयताली, ती शिंकोवपा आसताली. सो तिचो पासून आयज पासून सपोर्ट भरपूर आहा. आनी भावागे आनी भयणीगे तर सांगू नाका. आनी भाव जायते पाटी मामी म्हणटा म्हाका कितें रे आयज कुचू कोता मरे भाव आनी तूं कितें कोता कितें करपा रे म्हणटा. सो भावाचो आनी म्हजो संबंद जो आहा न्हू तो जायते पाटी कुचू करून ते एक बरी वस्त कितें तरी पावता. जायते पाटी सरप्रायज पडलो हाय. भावान बायक गेलो तेन्ना म्हाका घेवन गेलो तो हाडपा. तेंका सांगिल्लें ना सरप्रायज. सो कार पासून तेणें म्हाका सांगोना, हांव रेती लागलो म्हाका सरप्रायज दिला. सो हे भाशेन न्हू जायते सरप्रायज हांव भावान मेळोन पासून तेंका दिलो हाय. सो भावाचो आनी म्हजो संबंद पासून तशें घट आहा म्हणजे बरो आहा पासून. आनी फॅमिली आतां जेन्ना आमचो पादिगार म्हजो एक आतां हांव थिंगा फादर सांतो आंतोनी पेर भरपूर सपोर्टीव. की दुयेंत पासून पडलो जाल्यार फादर तूं टेंशन घेनाका, आपूण करता, आपूण हँडल करता. तो पासून दुयेंत आसतना पासून जायते फावटी हांव दुयेंत जाल्यार तेका चोवपा दिसना. सो तो फॅमिली मोग आसा न्हू तेणें दिवपा पावलो. आनी इवन वेळ्ळे पासून जायती फॅमिली म्हणजे आयज पासून सपोर्टीव आहा म्हाका. चिंचोला आसतना आयज पासून हिंग येवपा म्हणजे भुरग्यांक हेल्प केला म्हाका. सो म्हाका आयज पासून न्हू म्हणजे जायत्यांनी हेल्प केल्लो आहा. सो आय एम ऑलवेज थँकफूल टू देम. आमचो एन्सेलोचो ती फॅमिली आनी आमच्या दुसऱ्या एक्टरांची फॅमिली म्हणजे सपोर्ट भरपूर सपोर्टीव आहाय. सो आय एम ग्रेटफूल टू देम ऑल्सो. म्हणजे उपकार आहाय म्हाका तेंचे. सो इवन विसरूंक जायना आमगेलो मेन लेनोयाक कितें आहा अरे लेनोय अशें जालो आहा टेंशन घेनाका जालें काम. आनी म्हाका खरें टेंशन पडना जालें. इवन आतां कितें आडकोड येयलो जाल्यार तूं टेंशन घेनाका. अर्द पाट स्क्रिप्टा भिरांत दिसताली कितें करून जाता काय कितें करून करपा तो लेनोय जाणा आसलो. लेनोयान भरपूर सपोर्ट दिलो. सो म्हणजे तेकाय हांव भरपूर ग्रेटफूल आहा. थँकफूल आहा तेका भरपूर. फादर एक ल्हानशी तुजी मेसेज आमच्या ऑडियन्साक. आमच्या ऑडियन्साक म्हणटा तेन्ना सी आमकां आमचे भितर जायते गूण आहात, टॅलंट आहाय. केन्ना ते टॅलंट लिपोवन दवरनाकाय. लोकां पासत वावराय. आतां एक मेसेज दिवपा जाय जाल्यार कलाकार आहाय आनी तो मेसेज तूं तरी दिवपा कोण ना म्हणजे तुजी मनात स्क्रिप्ट आहा पूण ती दिवपा तरी कोण ना जाल्यार फायदो ना. सो आय वूड से दॅट इज टॅलंट आहाय एक्टिंगाचो जावं चेडे वा चेडवां मुखार सराय. देवान टॅलंट दिलो तो तुमकां. तुमकां तो टॅलंट माय पाच्या कोण गोडे मेळोंक ना. तो देवान दिलो टॅलंट देवाच्या वावरा खातीर वावराय. जावं ते तियात्रांतल्यान वा जावं दुसऱ्या वस्तूंतल्यान तो टॅलंट तुमी भायर काडपाक वावर करूंक जाय. सो संदी मेळटा तेन्ना संद्यो चुकोवपाक केन्ना शिरीपणाय. आमकां मेळना आसल्यो. सो आमी केन्ना स्टेजीर पावनाय बट लेनोयान दिली आनी हांव आयज पावलो. सो मेळटा चान्स सोडनाका केन्नाच. एकदम बरी मेसेज फादर. ऑफकोर्स टॅलंट आसा तो देवान दिलोलो भायर काडूंकूच जाय. सारकें भितर दवरली जाल्यार काबार. सारकें सारकें. फादर तूं आयज हे कार्यावळींत आयलो एकदम बरें दिसलें. एक फादर आयला आनी जायते जाणां जावंकूय मेवले तुजे उद्देशी कसो तुजो स्ट्रगल आसलो हे कॅरियरान. सो हांगा आयले खातीर तुका चडान चड देव बरें करूं. थँक्यू मिनाबाई. हांव तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुवें म्हाका फोन केल्लो पयलें 25 बट त्या तुका सांगलां आमी आमचें लिव्हीन आसा म्हणजे एक कायंड ऑफ रिकलेक्शन कशें तें आमचें मेळप. कोण पाद्री जाल्यार न्याय पाद्री जाल्यार तांकां आसता तें. हांवें म्हणलें हांव ते दिसा पावना आनी तुका ते दिसा रिलीज करूंक जालें कित्याक जेसनाची बर्थडे आसली ते दिसा. बट स्टील तूं रावलें आनी कोणाक हे पण करूं जाता तुज्यान. बट स्टील तूं रावलें आनी ही म्हाका संदी दिली एक म्हजे भितर कितें मेसेज दी लोकां मदीं पावपा आसा ती भायर काडपाक. ह्या खातीर तुका आनी तुज्या आख्या फॅमिलीक जर्सन जर आमकां आसताच तियात्रा लायनी जावं सावंडा लायटी तुमचो भरपूर म्हाका सपोर्ट मेळिल्लो आसा. सो हांवूय तुमचे उपकारी कित्याक ही संदी म्हाका
तुवें दवरली आनी तुवें म्हाका रावलो म्हणून. सो तुमचे हांव उपकार आठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी जें तुमी प्रोडक्शन सुरू केलां तें भरपूर जावं म्हणून हांव मागतां. आनी तुमकां सगल्यांक ही कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.